बापाची आनी पुताची आनी पवित्रात्म्याची नावी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एकूट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, 4 सुमारांची तयारी केल्या उपरांत आयज व्हडा संतोशान जेजूच्या जल्माची दोबाजीक परब समोर उमतां. जेजूचो जल्म आमकां व्हड संतोशाची खबर. जेजू मनीसपण घेवन आमच्याशी रावूंक येता. ताच्या जल्मा वरवीं जेजू खरो देव आनी खरो मनीस. तर जेजूचो जल्म व्हडा संतोशान समोर उमतना ताची सोडवणीची खबर उर्बेन आनी कुशालकायेन परगटूंक आनी जिवंक ह्या दोबाजीक मिसा भेटेंत देवाचो आदार मागुया. मोगाल बाबा भयणीनो, देवान आमकां एक पूत दिला. आमकां एक बाळूक जल्मला. संतोसुया, मुरगोटुया, देवाक वाखाणुया आनी दिनवासुया. ताचें देणें खुणां मोगाची आमचेताय. ताचें देणें खुणां देवाच्या दयाळपणाची आमचेताय. हो ताचो पूत आमच्या काळजांत जल्मता. आमच्या काळजांत जागो तयार ताका करुया. आमचें पातोक आमी रडुया, बोगसणें मागुया आनी सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मारयेक, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. Kyrie
mój Mateva, unsorgi, ani shantitacha isha samsari, mój Mateva, unsorgi, ani shantitacha isha samsari. Somia Gesù Cristo, Babacha Elias Buddha, Somia Deva, Deva Cheshire, Tu Sansara Chepap Kartai, Amchina Krutko. Du Babacha uzwiak posaj, Amcie magneaj kutkie. Mój Mateva, unsorgi, ani shantitacha isha samsari. Mój Mateva, unsorgi, ani shantitacha isha samsari. Kityak povitatmya sangati, Deva pace mój Jezu Christa. Eklos tu Bogi, eklos tu Izvod, eklos tu Polmesvod. Eklos tu Bogi, eklos tu Izvod, eklos tu Polmesvod. Mój Mateva, unsorgi, ani shantitacha isha samsari. Mój Mateva, unsorgi, ani shantitacha isha samsari. प्रार्थूया. स्वर्गीच्या बापा, ही भोव पवित्र रात खोऱ्या उजवाडाच्या पोरजोळान तुवें भरली, कित्याक आयचे राती तुज्या एकल्याच पुता काळोखांत बुडलोल्या संवसाराक उजवाड कसो पाठयलोय. गोरवांच्या गोट्यान तो आंकवार मारयेचो ओसोक्त बाळोक जालो, तोरी तोच तुजे सारको व्हड आनी पदवेदार, स्वर्गा संवसाराचो दोनी म्हूण आमी तीर बावार्थान सोत मानता. देखून एक दीस स्वर्गार ताच्या सांगाता सोपूर्ण उजवाडान तुजी मोहिमा आनी संतोश भोगूंक आमकां वर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी, तो तुजे सवे पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान. इसायश प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. काळुकान सोलतोल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. मोडना सावळेच्या देसांत रावतल्यांचेर एक उजवाड फांकलो. तांची कुशालकाय तुवें वाडयली, तांचो संतोश चडयलोय. पिकेच्या सोमयार संतोसतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना मुरगोडटात, तशेंच तुजे फुड्यान तीं आनंद भरीत जातात. कित्याक मिद्यानाच्या दिसा केल्लें तशें ताज्या बाराचें झूम, ताज्या कांदायली काट्टी, ताजेर जुलूम करतल्याची बोडी
तुवें मोडून उडयली. झुजाचे सगळे जोडे आनी रोगतान बोल्लोलीं आंगोश्त्रां हीं सगलीं उलपोन गेलीं आनी उज्यान तांचो भस्म केलो. कित्याक जल्मला आमकां एक बाळूक, दिला आमकां एक पूत, ताज्या कांदार अधिकार घाल्लो आसा आनी ताका वळखतलीं ह्या नांवान अशापवंत बुद्दिनार, पदवेदार देव, फुडल्या युगाचो बाप, शांतीचो कुंवर. ताजे राजवडकेक शेवट आसचो ना आनी ताजी शांती शीम ना. तो दाविदाच्या शिवासणार बसून आपलें राज चलयतलो. आतां तावन नितेकाली नितीन आनी प्रमाणीकपणान तें राज स्थापतलो आनी राखतलो. दोलबारांचो सर्वेश्वर आपल्या मोगाच्या बळान हें सगलें करतलो. देवाचें उतर हें. Zolmon ayla sorbonar somi Jesu. Sogli म्हणूया. आज आमकां zolmon ayla sorbonar somi Jesu. Nowe git rocun gayat परमेश्वराक वाखाणात. शेकान शेक प्रितुमे वयर देवाक सोद गितां गायात. परमेश्वराच्या मानाक गितां गायना घोडात. वयर काडात नांव देवाचें, परगोटात तारण ताचें. आज आमकां zolmon ayla sorbonar somi Jesu. ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रांमध्ये गाजोयात. सगळे पोरसांक कळयात ताची कौतीक विस्मिता. परमेश्वर कितलो व्हरतो मान भोवमान ताका फावो. आनी खंयच्या देवाचें ताचें इतलें बेदोरचें. आयज आमकां zolmon ayla sorbonar somi Jesu. परमेश्वर एकलोच राजा राष्ट्रांनु गाजोवन सांगात. ताणें थीर केल्ल्या संसार नितीची ताची राजवट. चोर सगलो आनंद भोगून उलासून आख्खो संसार. खूब बोरला दर्या सागर आयकून दिताचो गोनगोन. आज आमकां zolmon ayla sorbonar somi Jesu. फळां सयत पिकाळ जमीन बुरकुटून आनून बरी. रानांतली सगळीं झाडां मुरगोटून खुशाल बरी. मनसुबी प्रितुमेची
Porzanci corciac zoti pormesvor oblejeta. Aizam kazol mulaiha sorvodar sumi Jesu. भाग्यवंत पावलून तिताक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप सगल्या मनशांक सोडवण मेळचे खातीर देवाची दुलोबाय दिश्टी पडली ती आमकां अधर्मी जिविताची चाल आनी संवसारी आशा सांडून माणसुगेन प्रमाणीकपणान आनी भक्तीन ह्या संवसारान जिवंक शिकयता येवचे आसा ते सुखाचो बरवांसो धरून म्हणजे आमच्या वर्त्या देवा आनी सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताचे दोबाजीक येण्याची वाट पळोवन आमी आतां जिवंक जाय आमकां सर तरेचे खोटेपणांतली सोडोवचे खातीर आनी नितोळ केल्ली बऱ्यो करण्यो करूंक आशेता तसली आपली खाशा पर्सा करून घेवचे खातीर ताणें आमचे पासत आपणाचेंच बलिदान केलें देवाचें उतर हें देवाचे ओडुकान उद्गाराक सगळीं उबी रावया संतोषाची खबर तुमकां हाडटा आयज आमकां सोडवणार जल्मला तो क्रिस्त सोबी हालेलुया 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 सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं लोका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या सगल्या संवसाराची लोकगणती करची म्हूण त्या दिसांनी सेजार आगोस्त हाचो हुकूम भायर सरलो किरीन सिरियेचो राजपाल आसतना ही पयली लोकगणती जाली आनी सगळीं आपआपलें नांव लावून दिवंक आपआपल्या गांवाक वेतालीं आपूण दाविदाच्या घराण्यांतलो आनी गोत्रांतलो देखून जुजे गाल्ल्यांतल्या नाजरेत नगरांतावन जुदेयांतल्या बेतलेहेम म्हणलोल्या दाविदाच्या नगरांत गेलो आपणा लागीं लग्नाचें उतर जाल्लें गोरबेस्त आसतले मारये सांगाती आपलें नांव लावून दिवचे खातीर ताणें तशें केलें आनी थंय आसतना तिचे परसूत जावचे दीस भरले आनी तिणें आपल्या मालगड्या पुताक जल्म दिलो आनी ताका काणावळीन स्वास नासली देखून ताका फाळ्यांनी गुंटलावून खावणेंत आड घालो त्याच केड्या गांवांत रात पारो करून कांय गोवळी आपले हिंड राखताले आनी अवचितूच एक देवदूत ताचे सशें उबो जालो आनी देवाचें तेज तांचे भोंवतणी परजोडलें आनी ते भियेवून थरथरले
पूण देवदूतान तांकां म्हणलें, भियो नाकात, पळयात व्हडा संतोसाची खबर हांव तुमकां हाडटां, आनी होच संतोस सगळे पडचेक भोगतलो. तर आयज दाविदाच्या नगरांत तुमकां एक सोडवणदार जल्मला, आनी तो क्रिस्त सोमी. आनी ही तुमकां खुणां, फाळ्यांनी गुटलायलेलो आनी कावळेंत न्हिदयलेलो तुमकां एक बाळक मेळटलो. तेन्ना उचितूच देवदूतां बरोबर सर्गींच्या दलबरांचो एक व्हड जोमो दिश्टी पडलो, आनी ते अशें म्हणून ते देवाची तुस्त कोत्ताले, मोहिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या बाबा भयणीनो, केद्दो म्हूण व्हड संतोस आयच्या रात्री आमचो. कितलो म्हूण आमचो भावार्थ हे रात्री, कारण जो सोडवणदार आमी आशेलोलो आनी ओत्रेकलोलो आमकां मेळ्ळा, आमकां फावो जाला. आमचे दिनवास दोनया देवाक. हो जेजू म्हणटा पळय तो बाळूक जल्मला, देवाचो पूत तो, देव तो. ताचे आवय बापूय म्हटल्यार मारिया आनी जुजे. तांचें जिवीत आनी तांचो जल्म आमकां ओडून हाडटा आनी जायतें आमकां शिकयता. आयच्या शुभ वर्तमानान तुमी आयकलां नांवां राजाचीं. सेजार पातशायेचें नांव आयकलां, किरीन राजपाल हाचें नांव आयकलां. पूण तो राजमहालांत जल्मोंक ना, तो एके खावणेन जल्मलो. कितलो म्हूण तो ल्हान, पूण तो केद्दो व्हड व्हड देव तो. कितें तो आमकां शिकयता. कोणाक तो जल्मला पळय तेन्ना मेळटा, कोणाक तो भेटटा. सादे मनीस, कोण ते राखणे, शिकोप ना कांय ना, मनजातींक चोरोवपाक वता, इतले किरकोळ मनीस ते. देव किरकोळ मनशांक मेळटा. भाव भयणीनो, बोडवे थंयसर दिश्टी पडटा आनी बोडवे घायोन करता. मोहिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती बऱ्या मनशांक. हें आटापता कार्य जेजूचें. जेजू येता ह्या संवसारांत जल्मता बापाचो मोग आमकां दिवंक, आपलो उजवाड आमचेर घालूंक आनी आमकां दाखोवपाक ही वाट आमी परत बापाशी वचूंक. आनी ह्या समाजांत आमी जियेतना कशे परी आमी जिवंक जाय तें हेच खावणेंत आमी वचून आमकां गमून येता. जो आमी म्हणटा गोठो, थंयसर कितें घडटा आनी थंयसर कितें जाता तें आमकां शिकयता. आमचें जिवीत कशें जावंक जाय, आमच्या जिवितांत कशें आमी चलूंक जाय. आनी देखूनच आयज ही आमची नातालां कशी आमी समोरुया. जेजूचो जल्म आमी कोण तरेन समोरुया आतांच्या काळार, ह्या आमच्या काळार. भाव भयणीनो, आटापूय येता ह्या 3 अक्षरांनी, आनी 3 अक्षरां म्हटल्यार एकूच तें जावन आसा. एस अल्फाबेट इंग्लीश भाशेन आसा एस, आनी एस पयले सुवातेर जावन आसा सायलंट क्रिसमस. संवसारांत कितें जाता? संवसारांत बोबाळ जाता. आनी जेन्ना बोबाळ जाता इतलो, मनीस आपणाकूच वळखना. आनी आपणाकूच वळखना जावन
एकामेकाताय आमी दुस्पट करून जियेता आनी चलता. देव आमकां मेळ्ळो ना, आमी सांडयता देवाक. पूण आमी ओगेपणान जियेल्यार थंयसर आमकां देव मेळटा. देवाच्या मोगाची भास जावन आसा ओगेपण, सायलन्स. पळयात, जेजू जल्मला पळय तेन्ना गणगण जालो जायत, बोबाट जाली जायत, कांयच ना. फकत तें गायोन बडव्याचें आनी ते शेपर्ड्स गवळी ते उलोवपी न्हय, कांय ना. पूण इतलो ओगेपणान तो जल्मलोलो आसतना ताचें नांव गाजलें आख्ख्या संवसाराक. आयज मेरेन कोणाचीच विसर ताचेर पडूंक ना. म्हणटकूच असल्या मनान आमी आमची नातालां सुबोरवंक जाय. ओ बोबाव आमी कोत्ता पळय तो आमकां देवा सोरशिल्ले पयस पयस व्हरता. अशें आमी करुया ना. देवाक आमी आर्गां दिता आयज कित्याक आमकां आनी एक वरस मेवलें ओ जेजूचो जल्म, ही नातालां सुबोरवंक. म्हणटकूच ह्या वर्सा तरी तावन आमचें जिवीत ओद्दीक देवाक तेंकलोलें जावंक जाय आनी दुसरे वाटेन पेड्याच्या मोगान लासलोलें जावंक जाय. तसलीं नातालां आमी करूंक जाय. दुसरी येस म्हणटा पळय ती जावन आसा सिंप्लिसिटी, सादेपण. कुटुंब त्या खावणेंत कितें व्हडलें व्हडलें नाजूक तुमकां दिश्टी पडटा जायत, थंयसर वास येतलो, थंयसर घाण कशी येतली. थंय खावणेंत जेवण खाण घालताले मनजातीन, म्हणटकूच थंयसर कांय जोगजोगता तितलें कांय ना. जें कितें जोगजोगता पळय तें आनी आमकां ओडून हाडटा पळय तें आमकां निसंडांक वचता. देखून तो सांगता आमकां जेजू, जाता तितले भाशेन तुमी ह्या सादेपणान तुमचें जिवीत चलया, ह्या सादेपणान तुमचें जिवीत मांडा. तुमकां वयर व्हडलो मान मेवतलो, वैभव तुमकां फावो जातलो. आनी खरें भाव भयणीनो, जेजून पुऱ्यान सांगलां, सायबा सर्वेस्परा दोनिया, तुवें जाणारांक शाण्यांक हे मोठे मोठे व्हडले गूट आहा पळय ते कोडीत करूंक नाय, पूण ल्हानांक कालत्यांक हो सोर्गीचो गूट तुवें उक्तो केलोय. ह्या ल्हानांक कालत्यांक हो सोर्गीचो थेवो तुवें फाव केलोय. हें सोत भाव भयणीनो, जेन्ना मनीस ल्हान ल्हान जाता ताका देव वयर वयर काडटा. आनी जो कोण वयर वयर सरता पळय तो आपणाकूच वयर काडटा. आका ताका फटोवन, आका ताका नागून, आका ताका वायट करून तो शेवटाक खालाच पडटा आनी ताचें निसंटन जाता भाव भयणीनो. म्हणटकूच ह्या आमच्या जेजूशी आमी वचून त्या गोट्यान भितर सरून आमकां सादेपणाचो मोग लागोंक जाय. देखून तुमचो नियाळ जावं दी, ओदीक ओदीक तुमचें जिवीत सोंपें करूंक सादेपणान जियोंक, वायट करचें न्हय, दुसऱ्यांक त्रासान घालचें न्हय, गर्वान आमी भरचें न्हय. आमी फटवतेले 500 दीस आनी आमी थोडीं वर्सां संवसारांत आमकां व्हडलें नांव मेळत, पूण आमचो शेवट जातलो एकदम वायट. हें आमी सांडून दिवंक जाय, ल्हान जावंक जाय. तिसरी येस म्हणटा पळय ती सॉलिडारिटी. आनी सॉलिडारिटी म्हणजे कितें? तूं म्हजो भाव, हांव तुजो भाव, तूं म्हजी भयण, हांवूय तुजी भयण, सगळीं आमी एक, खंयच्याय धर्माची जावं आमी. एक वस्त मात आमी शिकल्या पळय ती आतांच्या काळार, ह्या कोवीड काळार आमी सगळीं जाता ते भाशेन वावुरल्या एकामेकाची सूत घेवपाक, एकामेकाचो हुस्को दाखोवपाक. हें की क्रिस्तांवपण, हो की धर्म मोगाचो, हो की जेजू धर्म आमकां पाळूंक आपयता. आमी दुसऱ्यांक शेअरिंग करूंक जाय. देखून क्रिसमस म्हणलेलें आसा, फेस्त आमी शेअरिंग कोत्ता, आमी कॅरिंग कोत्ता, आमी दुसऱ्या ताय बरें तें दाखयता भाव भयणीनो. आनी अशें केल्यार आमकां पुणें मेळटा, अशें केल्यार आमकां देवाचो आशिर्वाद मेवता भाव भयणीनो. आनी अशेंच आमी करून ही नातालां सुबोरवंक जाय. न्हय एक परंपरा, वर्साची वर्सां आमी अशें करूंक जाय. न्हय आमी फकत बायलांनूच सगळें करून आमी क्रिसमस कसो केलो ना, बरें जेवण केलें, बरो नाच केलो अशें ना, पूण आमी
सोदून काडटा हांव आमच्या भाव भयणांक, सांडलोल्यांक, पयस आसलोल्यांक ओदीक लागीं हाडटा हांव देवा सुरशी. तर हे पोरी ही नातालां आमी समोरूंया. तुमकां कुशालकाय आसा नातालांची, तेच भाशेन आमकांय सगल्यांक ही कुशालकाय आसा नातालांची. तुमी ह्या समयार एकामेकाक बरें आवडेता, आमी तुमकां सगल्यांक बरें बरें आवडेता हांव. आनी जेजू जल्मला देखून आमी कुशालकायेन जिवया आनी ह्या संवसारांतले दीस आमी सारुया. आनी हो जेजू ताचेरूच आमचो बाबाड धरुया. तोच सोत, तोच जिवीत आनी तोच वाट आमकां सगल्यांक. ताका आमच्या काळजांत, आमच्या फामिलींत, आमच्या कुटुंबाक जल्माक हाडुया. उबी रावुया. आमी आमचो बाबाड सोबे माजार परगटुया. आनी जेन्ना आमी हीं उतरां म्हणटल्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सोंबवलो, आमी तकली मान बागयतल्या. तर बरोबर म्हणुया. सोत मानता देवाक, सर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सोंबवलो, आंकवार मुरीतान जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोच सोंसले, ताका कुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तोय जावन जिव्यान मेल्ल्यांची म्हणसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सोबेक, भक्तांचो एकठांय, पातकाचें बोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. भाव भयणीनो, ह्या वेळार आमच्या काळजा मनांत जायत्यो गरजो आसा, तर भक्तीपणान बापा मुखार घालुया. सगळ्या क्रिस्ती फुडाऱ्यांनी पोरजे सांगाता आपलें गुवळीक मुनियारपण चलयता ना जल्मल्या जेजूची कोरी शांती आनी संतोश सगळ्यांक आपल्या उतरांतल्यान आनी करण्यांतल्यान शिंपळावंक बापाची कृपा तांकां मागुया. Dunia deva, वेंचणुक्यो लागीं पावतात. राजकीय उमेदवारांनी तशेंच पक्षांनी वेगळोचार पयस सावंक आनी एकवट आनी सर्व्यांचें बरेंपण आपल्या राजकीय कार्यांक करून बापा लागीं मागुया. क्रिस्ती पाटलावदारांनी एकचारा वरवीं क्रिस्ती समुदाय थीर करूंक आनी एकाच देवाची भुरगीं कशीं जिवंक देवा लागीं मागुया. जेजू आमचे पासत जल्मल्लो सोरवंडार आमचे फिरगोजेन आमच्या कुटुंबांनी आनी आमच्या काळजांनी फावो तो संतोश रचून हाडूंक आनी एकचार तीर सांबाळूंक जेजू लागीं मागुया. भोव दयाल बापा,
आमी संतोश्तांव आनी तेच बरोबर दिनवासतांव तुजो पूत आमकां तुवें दिलोय देखून. ह्या तुज्या पुताच्या आताकाल आमकां दवर आनी ताणें हाडलेली सोडवण आमी जोडूंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. तुझ्या पोवी दोळ्या मुखार बाबा एक उचलून दवर. जेजू निर्मळ भुरगो तुजो उण्या भितर म्हज्या भावां भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेन आमच्या नाकीपोबेत सोबेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवन. प्रितीच्या बापा, तुजो पूत मनीस जावन आमचे मनशा सैम तुका एक वोटले. ओ अजाबोंत घोड सोमरोबू जी पेटोवणी प्रकाश बरीत राती आमी तुका करताव, ती तुका मानू म्हूण आनी तिचे वरवीं आमकां ओदीक ताचे सारकी कोर म्हूण आमी मागताव. त्याच तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराकाय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. Sorves pora povitra bapa,
सोर पदवीदार आनी सासनाच्या देवा सोर काळी आनी सर्वथाय आमी तुका दिन वासूंक फाफो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजो ओनोमत सोबद मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोर दोळ्या मुखार तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकलो मनशा रुपान दिसत्या देवाक ओळखून आता ना दिसत्या वस्तूच्या मोगान पेटून वचू आमची काळजा देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सोर्गींच्या सोरदोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरोंतोरी गायता. बाप्पा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोशमोरचो सुगवेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो हानी मुळे ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही मोशी कूड तुमचे पासोचो मोर पोची. तेच पोरीचे वण जातूस ताणें काज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली हानी मुळे तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी साचनी खोराराचे हे रोगोत पातकाचे बोगसणे मेलच्या तुमचे पासोत आनी सोमेस मनशा पासोत तेवा रोवतोले हे मोशा उगडासा कोरा.
बाबार्थाचो गुटपोरगुटुया सोम्या जेजू आमी होलो खाता आनी एकाशीतले पियेता दिले पावटी तूं वैभवानेसोर आमी तुझे मरण कोटा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवडणेची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणांचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट जोडीत मुखां मोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माय सांगाती तिच्या पोती भाग्योन झुजे भाग्योन धर्मतान सरकाळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मोनान दवरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा स्वर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवंती पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सौम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया.
भाव भयणीनो, आमच्या याज्ञीक भाव आनी माद्री भयण तुमकां कुमिन्यांक घेवन येतली. तुमी आसा थंयच रावचें. आमचे इगोरचे भितर दोग जाण याज्ञीक कुमिन्यांक दितले. एकलो आमचो ब्रदर आमच्या कोयराक हांगा मोदें आनी साक्रिस्ती वाटेन कुमिन्यांक घेवन येतलो. एक याज्ञीक लॉबी आमची कॉन्फ्रेरिया लॉबी आसा थंय वेतलो. आनी आमचे दोग जाण, एक माद्र भयण आनी एकलो याज्ञीक भाव हांगा म्हज्या उजव्यान जी दावे वाटेन जी भाव भयणां बसून आसात आनी उजव्यान जी भाव भयणां बसून आसात तांकां कुमिन्यांक घेवन येतलीं. आनी एकलो याज्ञीक इगोर्जेच्या दारवट्याच्या मुखार येतलो. जाल्यार सगळे आमी भक्तीपणान जेजूक शेवचो. पळयात भाव भयणीनो, हो तो जेजू क्रिस्त, देवाचो पूत आमकां जल्मला. बाळूक देवान आमकां एक दिला. तो सोडवणदार देव, तो आमची पातकां बक्षिता. येताच्या जेवणांत आमी वांटो घेता ती सगळीं सुभागी. सोमया तुवें कुणाका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटा. जेजू आमच्या काळजांत जियेता. जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना, ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हें मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन.
Jesu moja deva, aureda kyocha tuka. Yo begitu yo, maka tuje. Jesu moja deva, aureda kyocha tuka. Jesu moja deva, aureda kyocha tuka. Born is the King, born is the King, born is the King of Israel. Can this be the Lord of grace, the brightness of his Father's face? Can this be who rules the land and holds the ocean in his hand? Noel, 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 Noel. Born is the King of Israel. Noel, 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 Noel. Born is the King of Israel. Born is the King. Born is the King. Born is the King of Israel. It is that takes the clouds, the darkness and his glory shrouds. It is indeed the mighty Lord, by your grounds worshipped and adored. Noel, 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 Noel. Born is the King of Israel. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, व्हडे कुशालकायेन आनी दिनवाशी काळजान आमच्या सोडवणदाराच्या जल्माच्या सोमरोबांत आमी वांटो घेतलो. ह्याच संवसारांत ताच्या जिविताची भागीदारां तूं आमकां करताय देखून तुज्या भुरग्यांक सोंपता तसलें आमचें जिवीत जावं दी आनी स्वर्गार ताचे मोहिमेंत आमकां वांटेली कोर. हें आमी विस्वासान मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. Amen. सर्वेस्पोर
तुमचे सोबे आसूं तकल्यो बागावून देवाचो आशिर्वाद घेयात. अगोनीत मोगाळ बापान आपल्या पुताच्या मनशापणा वरवीं मनशा मदलो काळोख पयस केलो आनी ताच्या मोहिमेवंत जल्मा वरवीं ही पवित्र रात परजोळीत केली. तोच बाप अगुणाचो काळोख पयस करूं आनी सुगुणाच्या उजवाडान तुमची काळजां भरूं. Amen. बापान आपल्या पुताच्या जल्माच्या संतोश बरीत खबर गवळ्यांक दिवंक आपल्या दुतांक पाठयले. तोच बाप तुमची काळजां संतोशान भरूं आनी शुभ वर्तमानाचे दूत तो तुमकां करूं. Amen. बापान आपल्या पुताच्या मनशापणा वरवीं स्वर्ग आनी संवसारा मदें एकवट घडून हाडलो. तो तुमकां आपली शांती आनी इश्टागत दिवं आनी सर्गीच्या सुखाक तुमकां पावोव. Amen. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. Amen. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडपकार